बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवें आमेन. भोवमोगाच्या इश्टांनो, तुमकां कर्मेलीत याजकतावन मोगाचो प्रणाम. आयच्या कार्मेल बायबल क्लासीक मोगाचो स्वागत. आज आमी 67th बायबल क्लास आयकते आसा आनी तातूंत रायांच्या पयल्या पुस्तकाचेर 12th क्लास. काल आमी ह्या पुस्तकाचो 11th अध्याय स्टडी केल्लो आनी तातूंत सलमांचें उणेपण वा सलमांची अस्कतकाय वा सलमांची पातकां एका फाटल्यान एक आमी समजून घेतलीं. मात्र न्ही, त्या उजवाडान आमचें जिवीत कशें जियोवचें, सलमांची पातकां आमी आदारीन अशें कशें रावचें, ह्या विशयंत सविस्तार रितीन आमी नियाळ केला. आनी त्या अध्यायाच्या अखेरेक सलमांच्या मरणा विशयंत आमी समजून घेतलें आनी ताच्या मरणा उपरांत ताच्या जाग्यार ताचो पुतू रेहो बोवाम राय जावचें आमी समजून घेतलां. आज आमी स्टडी करूंक आसचो अध्याय 12th अध्याय 12th चॅप्टर ऑफ द फर्स्ट बूक ऑफ किंग्स. तुमचे लागीं आजचो बायबल उक्तो करा पेज नंबर 536 536. आतां हांगासर ह्या बुकाचो आनी एक वांटो सुरू जाता. येदोळ म्हणसर इज्रायेल एक जावन आसले. इज्रायेलाचे 12 कुळयो सांगत आसल्यो, पूण हांगासर आमी ते पोरत्यान वांटे जावचे पळयता आनी बायबलांत आमकां थंयसर वाचूंक मेळचे प्रमाणे वांटे जाल्ल्या राज्यांची चरित्र्या आनी तातूंत पयलो भाग म्हणून बरयला. आतां ह्या 12th अध्यायाच्यो पयल्ल्यांच्यो 5 वळी शेकेमा लागीं जावच्या एका सभे विशयंत आमचे लागीं उलयता. पयल्ल्यांच्यो 5 वळी 1-5 दी एसेंब्ली एट शेकेम. शेकेम सांगता वा शेकेम म्हणच्या जाग्यार जावची जमत. वाचया 1-5. रेहोबोआम म्हणजे सौलाच्या जाग्यार जाल्लो राय तसो पुतू शेकेमाक गेलो. थंय सगळी इज्रायेल पोरजा ताका राय करचे पासत आयिल्ली. नेबाटाच्या पुता जेरोबोआमाक ही खबर मेळ्ळी. तेदना तो इजिप्तान आसलो. थंय तो सलमांव राया मुखलो पळून गेल्लो आनी आतां तो तोंसो पाटी आयलो. लोकान ताका आपोवंक धाडलो. जेरोबोआम आनी इज्रायेलाचो सगळो समुदाय आयलो आनी तांणी रेहोबोआमाक म्हळें, तुज्या बापायन आमचेर जडायेचें जू दवरलें. तुज्या बापायन आमचे कर्ना करूंक लायिल्ली कठीण सेवा आनी आमचेर घाल्लें तें जडायेचें जू हळू कर आनी तेदना आमी तुजी सेवा करतल्यांव. ताणें तांकां जाप दिली, वसा आनी 3 दिसा उपरांत परत
पाटी येया. आता हंगसर नावा कन्फ्यूज करनाकात. दोघांची नावा एकच लेक ऐकतात, पूण कन्फ्यूज केलें जाल्यार सज्जी घेवपाचें जाता. उडास दवरा. राय म्हणजे सल्मोनचो पूत रेहोबोआम. रेहो ओके. आता तो शेकेमाक गेलो. शेकेमाक कित्याक म्हळ्यार तो एक इज्रायलांतलो सेंटर जागो, सेंटर जागो. आनी थंयसर जमत आपोवंक लोकांक सांगता येवंक बरें जातालें. भौशा जागो कांय तट्ट आसुल्लो कोण ना. आनी अशें तो थंय वेता. आनी शेकेमांत हाच्या पयलीं असल्यो जमत्यो जाल्ल्यो आसात. आतां काल आमी समजून घेतलें ह्या सल्मोनाक सुमार 700 बायलो आसुल्ल्यो आनी 300 उपापत्न्यो आसुल्ल्यो म्हूण. आनी एक विशेश कितें म्हळ्यार तितल्या बायलां पैकी एका पुताचें नांवय आमकां आयकूंक मेळना. वय की न्ही 700 बायलो जाल्यार भुरगीं कितलीं जालीं? लेख गलां पूण एका पुताचें नांव हांगासर सांगलां आनी तो जावन आसा रेहोबोआम. ताची आवय कोण? ताची आवय नामा. यत्स बुकाच्या 14 चाप्टरांत 31 वर्ड्स पळया. ताचे आवयचे नाव नामा आनी ती एक अमनोन गार्न. सो अमनोन गार्न नामा नावाची या रेहोबोमाची आवय आनी ती सल्मोनची बाय. सो तो आता राय जाला. आनी तेदना इज्रायलाचो लोक आनी तांचो मुखेली कोण? जेरोबोआम. तो ह्या राया सरशी येता आनी म्हणटा, पळय तुज्या बापायन आमचे वयर जायतो बोर घाला. बोर म्हळ्यार टॅक्स वोजे. पळय सल्मोन 20 वर्सां ताणे रावळेर आनी देवाळ बांदूंक करचिल्यान आनी कितलें भांगार ताणें तातूंत वापरलां, रुकाड वापरलां, हें सगळें आमी फाटल्या दिसांनी पळयलां. आतां तितलें पुरा काम करीचें जाल्यार बसुल्ले कडेन जाताय ना? तो बसला जावंक पुरो, पूण दुसऱ्या कोणेंय थंयसर वावर केला, घाम पिळ्ळा, रगत वारयलां, वय की न्ही? आनी हें कोण आतां न्हू? लोकां तावं न्हू, लोकां तावं न्हू. लोकांक टॅक्स बांदलां, टॅक्स चड केलां, तांणी गुलामा भशेन काम केलां, त्या देखून ते म्हणटात आळे तुज्या बापायन आमचेर जडायेचें जून दवरलेलें आनी आमकां करूंक जायना तसली कठीण सेवा ताणें करूंक दिल्ली, आतां तूं आमचें जू हाळू कर. आमच्या देशांती असली परिस्थिती आसा न्ही गे? आज सरकार व्हडल्या व्हडल्यान तें केलां, हें केलां, थंय गेलां, हें गेलां म्हणून सांगते आसा. कोणाच्या पयशान? कोणाच्या पयशान? आमचो आतांचो प्रधानी भोवनांतलो गावना. कोणाच्या पयशान? तशेंच जालां हांगा. त्या देखून लोक म्हणटा आनी लोकांचो मुखेली कोण? जेरोबोआम. कित्याक तो ह्या गुलामागरांक इन्चार्ज जावन आसुल्लो.
पूण सल्मांवच्या कालारच तो पोळण दवरलो की तेंगी तांचे मदें लागून आयिल्ले. आनी आतां हो लोक आनी तांचे मुखेल येवन म्हणटात, आळे तुज्या बापायन आमचेर चड वजें घालां, ते इल्लें हळू कर म्हूण. पूण हांगासर शब्द वापरला पळया, ते जडायेचें जू हळू कर. जू म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, दोग नांगरांक, दोग पाड्यांक नांगर बांदून गादो कोसता आसतना ताका एक जू आसता न्ही गे, दोनी पाड्यांच्या गोमटेचेर दवरचें तें एक रुकाडाचें वस्तू, आनी ताका मागीर नांगर बांदचो. जेजूनी असलोच शब्द वापरलेलो आसा, आनी जेजू म्हणटा ये ह्या म्हजे सरशी सुमेस्त तुमी कश्टतले न्हू आनी वजन वयतले न्हू, हांव तुमकां विशय दितलो, म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लक्षें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजसो. म्हजें वजें म्हजें जू ववंक सुलाभ, म्हजें वजें हाळू. पळय हांगासर सल्मांवन लोकांचें वजें जड केलां, पूण जेजू म्हणटा की म्हजें वजें हाळू म्हूण. ओके, आतां राय कितें म्हणटा पळया. तांणी एक रिक्वेस्ट दवरला, राय कितें म्हणटा. तो म्हणटा म्हाका 3 दिसांचो वेळ दिया, तुमी वसा, 3 दिसां उपरांत येया म्हणटा. ते गेले. आतां मुखल्या 6 to 11 सो तावन 11व्या ओळी म्हणसर वो राय रेहोबोआमो सलाहा विचारता. कोणा कडे? वच्या रेहोबोआम राय आपलो बापूय जिवंत आसतना ताचे सेवेंत आसलेल्या मालगड्या सोवे आलोचन करूंक लागलो. सो सल्मांवच्या आस्थानांत कोण परा मालगडे आसले, जाणटे आसले, केस मिशी पिकल्ले आसले, तांचे लागीं तो सलाह विचारता. ताणें तांकां विचारलें, तुमी म्हाका कितें सलाह दितात, ह्या लोकांक हांवें कितें जाप दिवंक जाय. तांणी ताका म्हळें, तूं आज ह्या लोकांचो सेवक जाशी जाल्यार आनी तांकां काल जावन तांकां पसंद जाल्ली जाप दिशी जाल्यार ते शाश्वत तुजे सेवक जातेले. ते म्हणाले, आळे तूं आतां राय जालाय, मात्र त्या देखून तुवें आतां कितें करचें गे म्हळ्यार बेश्टे लोकांनी सांगले बरी नासचें म्हूण अर्थ न्ही, बदलाक तुवें आतां तांचे कॉन्फिडन्स जोडिजे, तुवें तांचो विश्वास जोडिजे, त्या देखून जे कितें ते मागतात ते तूं तांकां दी. म्हणजे तांकां टॅक्स चड जाला जाल्यार टॅक्स उणें कर, तांकां गुलामा भशेन वावर करयता जाल्यार ते आतां इल्लें उणें कर, तांकां इल्लो विशय दी, असली सलाह ते दितात. हो आयकता गी तो आयकना. पळय हांगा वाचता हांव, ताणें मालगड्यांनी दिल्ली सलाहा मानून घेतली ना, बगार तो आपणा सांगता वट जावन आतां आपले सेवेंत आसलेल्या तरणाट्या सोवे आलोचन करूंक लागलो. सो कितें करता तो, तो ताच्या फ्रेंड्स सांगता विचारता. मालगड्यांनी सांगलेले ताणें आयकूंक ना, तो ताच्या फ्रेंड्स सांगता विचारता. फ्रेंड्स कितें म्हणटात? दावी वळू ताचे सोवे वट जाल्ल्या तरणाट्यांनी ताका म्हळें, तुज्या बापायन लोकांचेर दवरलेले जू हाळू करूंक जाय म्हणून विचारतल्यांक तुवें ही जाप दिवंक जाय. म्हजें धाकटें बोट म्हज्या बापायच्या कमरा प्रास मोठें आसा, म्हज्या बापायन तुमचेर जडायेचें जू घालां जाल्यार हांव तें आनीकय जड करतलो, म्हज्या बापायन तुमकां चापकान मारलां जाल्यार हांव तुमकां जेरबादांनी मारतलो.
पळय. हे तरणाटे ताका म्हणटात की आळे लोक मागता म्हणून तें पुरा तूं दिनाका. तूं तांकां सांग बापायन तुमकां कश्ट दिल्यात जाल्यार वा तुमचेर टॅक्स घालां जाल्यार हांव तें आनीक डबल करतलो. तुमकां ताणें येदोळू चपकान मारलें जाल्यार हांव तुमकां जेरबांदांनी मारतलो. उडासागी जेजूक जेरबांद मारलें. तुम्ही तें द पॅशन ऑफ क्रायस्ट मेल गिप्सनाचे मुवी पळयला मू? जेजूक जेरबांद बांदून मारचे मार ते त्या चाटयेच्या मुळांत मुळांनी तुदयेंत एक कोक्क्या भशेन आसता. आनी ते अशे मारतना ती चाटी ताच्या आंगाक रेवडटा आनी रेवडलेले उपरांत ते फाटी ओडटात. ओडटना कितें जाता? ते लोंकडाचे कोक्क्या बरी आसले मासले धरताना आमी कशें गाळा घालता पळय त्या भाशेन आसले मासा ओडटुकू भायर येता. हे हांगासर त्या अर्थान म्हणटात पळय ताणें तुमकां चपकान मारलें जाल्यार हांव तुमकां जेरबांद मारतलो म्हूण. ताच्या पयलें एक उतर ताणें सांगलेलें आसा पळय म्हजें धाकटें बोट म्हज्या बापायच्या कमरा पास मोटें आसा. हे हांगासर बायबल शास्त्रांनी सांगचे प्रमाणे डबल मिनिंगाचें उतर. माय लिटल फिंगर इज थिक्कर दॅन माय फादर्स लॉयन्स. त्या भशेन आमी तकली उन करचे नाका. कित्या म्हळ्यार ताका लैंगीक अर्थ आसा आनी तें हांगासर सरी पडना. तें म्हळ्यार तरणाटे पळया, तरणाटे सडावत उलयत आसतना त्या अर्थार उलोवचें आसता ताणी. आनी त्या देखून तसलें एक वाक्य ताणी म्हळां आनी हो रेहोबोआम कितें करता? त्या मालगड्यांनी सांगलेली जाप स्विकार करच्या की तांची सलाहा मानून घेवच्या की ह्या तरणाट्यांनी सांगलेलें सै म्हणटा. आतां 12-19 ओळी पर्यंत 12-19 रेहोबोआम आपणसो निर्धार लोकांक सांगता. वाचया 12-19. तिसऱ्या दिसा जेरोबोआम आनी सगळो लोक रेहोबोआमा सरशी आयलो. कित्याक रायान तांकां सांगलें तिसऱ्या दिसा म्हजेशी परत येया म्हूण. आतां तिसरो दीस म्हळ्यार एग्जॅक्ट 3 दीस जावं की पुरो वा थोड्या वेळा उपरांत. 3 दीस म्हळ्यार इल्ले दीस न्ही, इल्लो वेळ न्ही. सो तशें अर्थ करून घेवयेत. एकत 3 दिसा उपरांत, मेजून 3 दिसा उपरांत वा इल्ल्या दिसा उपरांत म्हूण कितेंय जावं दी ते आयले. रायान तांकां कठीण जाप दिली. मालगड्यांनी ताका दिल्ली सलाहा ताणें मानून घेतली ना आनी तरणाट्यांनी ताका दिल्ले सलाहा प्रमाणे तांकां जाप दिली. ताणें म्हळें म्हज्या बापायन तुमचें जू जड केलें पूण हांव तें आनीकय जड करतलो. म्हज्या बापायन तुमकां चपकांनी मारलें पूण हांव तुमकां जेरबांदांनी मारतलो. अशें राय लोकांक आयकलो ना कित्याक सर्वेस्परान शिलोच्या आहीच्या उदेशी नेबाटाच्या पुता जेरोबोआमाक सांगलेलीं उतरां करी जावच्याक हें निर्मिल्लें. राय तांकां आयकूंक ना तें इज्रायलितांनी पळयलें. आतां कितें जालें? लोकान विचारलें एक आनी ह्या रायान दुसऱ्यांच सांगलें आनी लोकान हाणें सांगलेलें आयकूंक ना. सो ते कितें करतात? ते कितें करतात पळया, रायान तांकां आयकूंक ना तें इज्रायलितांनी पळयलें. देखून तांणी ताका जाप दिली दाविदा कडे आमकां कितें वांटो आसा? ना आमकां दायज जेच्सेच्या पुता कडेन. वस
तुझ्या तंबांनी इस्रायला, गे तू गे आता जतनाई तुझ्या घराण्याची दाविदा, असे इस्रायल लोक आपल्या तंबाक परतलो. पळया हिंस उतरा, हिंस उतरा सामवेलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 20व्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटात. त्या वेळार बेजमीच्या वंशाचो शेबा नावाचो एक हलकट मनीस थंय आसलो. तो बिक्रीचो पूत, ताणें कोंब वाजयलो आनी अशें बोब मारली, दाविदा थंय आमकां वांटो ना, जेत्सेच्या पुता थंय आमकां दायज ना. इज्रायेलितांनो हर एकलो आपआपल्या तंबाक. म्हणजे अर्थ कितें, अर्थ कितें म्हळ्यार हे म्हणटात की आमी सांगलेले रायान आयकूंक ना, त्या देखून हो कोण आमकां राय, आमकां कितें हाचें उतर आयकजें म्हूण पडून गेलां, हो कोण हो. अशें कितें जालें, आतां वांटे जाले. सो ह्या उत्तरेचे उत्तरेचे कुळयो रेहोबोआमाक राय म्हूण वळखून घेवंक ते तयार नात. सो कितें जालें, हांगासर डिविजन सुरू जालें. पळया ह्या रेहोबोआमान सांगलेल्या एका उतराक लागून कितें जालें, आतां वांटे सुरू जाले. उपरांत कितें जालें, पूण रेहोबोआमान जुदाच्या शेरांनी वस्ती करतल्या इज्रायलांचेर राजवटकी चलयली. रेहोबोआम रायान गुलाम वावर करयतल्या माकादामो हादोरामाक धाडलो, पूण सर्व इज्रायलितांनी ताका फत्रावन जिवेशी मारलो. रेहोबोआम राय रथ सोडून जेरुजलेमाक पळून धांवंक सोकलो, अशें इज्रायल दाविदाच्या घराण्याक आज पर्यंत उपराटून रावला. सो आतां कितें जालें, हो लोक उपराटलो, आपणें सांगलेलें रायान मानूंक ना देखून लोक उपराटलो. त्या वेळार रायान कितें केलें, रायान तांकां गुलामा बरी चलोवंक सुरू केलें. त्या देखून तांकां गुलामाचें काम दिवचे खातीर तांणी रायान कोणाक धाडलें, माका दामू आनी हादोरामाक धाडलें. धाडल्यांक कितें केलें, लोकांनी धरलें आनी जिवेशी मारलें. इतल्यार रायाक बेन दिसलें आनी राय जेरुजलेमाक पळून धांवंक पळून धांवलो. ओके, आतां मुखार जेरोबोआम इज्रायलाचो प्रथम राय. येदोळ म्हणसर कोण राय आसलो, रेहोबोआम, तो कोण सलमांचो पूत. आतां हांगासर आमकां आयकूंक मेळचें, जेरोबोआम कोण तो, सलमांच्या आस्थानांत गुलामाक इन्चार्ज जावन आसलेलो मनीस. ओके, जेरोबोआम फाटी आयला म्हूण सगळ्या इज्रायलाक खबर मेळटच ताणी ताका सभेक आपयलो आनी ताका सगळ्या इज्रायलाचेर राय केलो. जुदाची कुळी मात्र दाविदाच्या घराण्याक विश्वासी रावली. सो इज्रायलांत ओट्टू कितल्यो कुळयो आसुल्ल्यो, 12 कुळयो आसुल्ल्यो, 12 कुळयो. आतां त्या 12 कुळयेंत एक कुळी जुदाची कुळी, ती कोणाक विश्वासी रावली, ती रेहोबोआमाक विश्वासी रावली, म्हणजे सलमांच्या पुताक विश्वासी रावली. उरले 10 कुळयो जेरोबोआमाक राय म्हूण सांगा लागल्यो. काल जेजून देवान सांगलेले न्ही, तुज्या हातांतलो अधिकार हांव काडतलो, पूण संपूर्ण काडचो ना, एक कुळी मात्र तुका दितलो. कित्याक देवान भास दिल्या न्ही, तुजें घराणें सस्नाक तांकतलें म्हूण. सो ती बासोवणी पाळचे खातीर देव म्हणटा, एक कुळी मात्र तुका दितलो, उरल्यो कुळयो तुजे तावन हांव घेतलो. ह्या मुखांत्र देव दाविदाच्या पुतांक एक लिसांव शिकोवंक प्रयत्न करतलो, पूण ते लिसांव शिकतात की ना ती दुसरी गजाल. सो आतां कितें जालें, 10 कुळयो जेरोबोआमाक राय म्हूण मानतात आनी एक कुळी ती कोणाक
रेहोबोमाक राय म्हणून म्हणतात. आणि एक कुळी लेवितांची कुळी. सो तांकां याजकांची कुळी जाल्ल्यान तांकां ह्या पॉलिटिक्सांत रीग ना. ओके, मुखार रेहोबोआमो जेरुसलेमाक आयलो. ताणें जुदाच्या घराण्यांतल्या आनी बेजमीचे कुळयेंतल्या 180,000 विंचून काडलेल्या सैनिकांक जोमो केले. इज्रायलाच्या घराण्या विरोधू झुजोन राजवटकी सलमोनच्या पुता रेहोबोआमाच्या हातांत पाटी हाडूंक ताणें चिंतले. पूण देवाच्या मनशा शेमाया कडे सर्वेस्पर उलोवन म्हणालो, सलमोनच्या पुता जुदाच्या राया रेहोबोआमाक आणि जुदाच्या आणि बेजमीच्या सगळ्या घराण्याक आणि उरलेल्या लोकांक सांग असे म्हणता सर्वेस्पर, तुम्ही तुमच्या बाबा इज्रायलिता विरोध झुजोंक वेचे न्ही. हर एकलो आपापल्या घरा पाटी वसो, कित्याक हांवेंच हे निर्मिला. ताणी सर्वेस्पराचे उतर आयकले आणि ते सर्वेस्पराचे आज्ञा प्रमाणे घरा परतले. रेहोबोआमन एफ्रायमाच्या दुंगराळ प्रदेशांत शेकेम बांधले आणि थंय वस्ती केली. उपरांत तोंसो भायर सरून पेनुएल बांधले. आता कितें जालें, लोकान सांगिल्ले या रेहोबोआमान आयकूंक ना. ताणें कितें म्हणलें, आमचे वयर टॅक्स चड जाला, इल्लें उणें कर म्हूण. ताणें आयकूंक ना. आयकनातल्या वेळार कितें केलें तांणी, तांणी तूं कोण आमकां सांगूंक, तूं आमचो राय काय न्ही, आमी तुका विदेय जायना म्हूण कितें केलें तांणी, जेरोबोआमाक राय केलो. जेरोबोआमाक कितल्या कुळयांनी सपोर्ट केलो, 10 कुळयांनी. तर ह्या रायाक नीज रायाक कितल्यो कुळयो सपोर्ट करते आसात, 1 कुळी मात्र. आतां तो ओगेत रावता गे, तो ओगेत रावना. तो कितें करता, तो सगळ्या सैन्याक ओट्ट करन ह्या 10 कुळयांच्या राया जेरोबोआमाचेर धाड घालूंक प्रयत्न करता, योजन घालता. तेन्ना देव शेमाया म्हणच्या प्रवाद्या मुखांतर सांगता, आळे रे रेहोबोआमा, तूं गालाटो करूंक वचनाका. हें सकड हांवेंच येवजन केलां, कित्या म्हळ्यार तुका आनी तुज्या घरच्यांक हांकार इल्लो चड. तुमचो हांकार देंवोवचे खातीर हांवें अशें केलां, त्या देखून तूं गालाटो करूंक वचनाका, वेशी जाल्यार तूं सोलवताय. त्या देखून जें कितें हांवें योजन केलां तशें तूं पाळ म्हणटा. ओके गी, आतां हांगासर एक नांव आसा पळया, पेनुएल बांदले म्हळ्यार. पेनुएल तुमकां उडास आसा कितें खंय म्हणून, उत्पत्ती ग्रंथांत चॅप्टर 32:24-31 थंयसर जाकोब देवाच्या मनशा लागीं झगडटा. उडास आगी जाकोबान देवाच्या मनशा लागीं झगडचें, त्या जाग्याक ताणें पेनुएल म्हणून नांव दवरलेलें. तेंच हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. ओके, आतां कितें जालें, आतां धार्मीक विभजन. धार्मीक विभजन कितें तें पळय. जेरोबोआमो आपणायतल्याक चिंतूंक लागलो. आपणायतल्याक चिंतूंक लागलो. कांय चिंतूंक लागलो, राजवटकी दाविदाच्या घराण्याक पाटी मेळटली. हो लोक आतां जेरुसलेमांतल्या सर्वेस्पराच्या मंदिरांत बलिदानां भेटोवंक वचत जाल्यार ह्या लोकांची काळजां तांच्या धनिया जुदाच्या राया रेहोबोआमांतय परततली आणि ती म्हाका जिवशी मारतली. ह्या विशेंत सलाह घेतल्या उपरांत ताणें भांगराची 2 वस्त्रां केली आणि लोकांक म्हळें, तुम्ही जायतो काळ जेरुसलेमाक वेतेल्यात तें पुरो. इज्रायला, हांगा आसा तुजो देव, जाणें तुका इजिप्तांतलो भायर हाडलो. ताणें एक वासरू बेतेलांत दवरलें आनी एक दानांत. हें
पक्क कारण जाले, कित्याक लोक बेतेरांतल्या आनी दानांतल्या ह्या वस्त्राशी गेलो. ताणें उंच सुवात्यांनी पुजेस्थान बांदली आनी लेवी वंश बायल्या लोकां मदल्याक याजक केलें. जेरोबोआमन 8व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा जुदांत सोलोनचे परबे परी बेतेलांत एक परब थारायली. ह्या संदर्भार तो वेदीचेर सोडलो आनी आपणें केल्ल्या वासरांक ताणें बलियो भेटयल्यो. ताणें उंच सुवात्यांनी बांदिल्ल्या पुजेस्थानाच्या याजकांक बेतेलांत सेवा करूंक नेमलें. 8व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा आपणें बेतेलांत बांदिल्ले वेदीचेर तो सोडलो. ताणें इज्रायलितांक एक परब थारायली. दुंपलासूंक तो वेदीचेर सोडलो. आतां इज्रायलाक आसलें देवाळ खंय? जेरुजलेमांत एकच देवाळ. आनी वर्सांत 3 फावटी हर एका दादल्यान जेरुजलेमाक परबेक वचूंक जाय आसलें. आतां हो जेरोबोआम 10 कुळयांचो राय चिंता की आतां म्हाजे लागीं 10 कुळयो आसात न्ही गे. आतां हो 10 कुळयांचो लोक ह्या 3 फेस्तां खातीर जेरुजलेमाक वचत जाल्यार थंय फेस्ताक गेल्ल्या वेळार तो राय रेहोबोआम हांकां मस्का करन, हांकां ब्लॅकमेल करन म्हजे विरोध उपराटचे बरी करतलो. त्या देखून आनी थंय वेचें नाका, आनी पुजे खातीर थंय वेचें नाका, बदलाक तांकां देव हांगात करता. हांव तांणी हांगात आसूं दी, थंय वेचें नाका, थंय गेलें जाल्यार तो ब्लॅकमेल करतलो आनी तो कितें म्हणी कर्न म्हजो जीव काडटले हे लोक. त्या देखून आनी थंय वेचें नाका. पळया आमच्या भारतांत भारताच्यांनी भायर वचो नजो, भायल्यो वस्तू भारताच्यांनी घे नजो. त्या देखून कितें केलां सरकारान? मेक इन इंडिया म्हूण प्रोजेक्ट केला, हर एक भारतांत करीचे म्हूण. पूण विपर्यास कितें म्हळ्यार त्या मेक इन इंडियाचो लोगो आसा पळया तो भारता भायल्यांनी केला. हांव चिंता चीनाच्यांनी केला म्हूण दिसता, तो एक जोक. पूण आयडिया कितें म्हळ्यार सरकाराची, भारतांतल्यांनी भायर वचूं नजो, भारतांतल्यांनी भायल्यो वस्तू घे नजो. कितें म्हळ्यार भारताक लॉस जाता, भारताचे पयशे भायर वेतात, भायल्या लोकांक लाभ जाता. त्या देखून मेक इन इंडिया हर एकांत इंडियांत करीचे म्हूण. तशें हांगासर जेरोबोआम चिंता म्हज्या लोकांनी कित्याक जेरुजलेमाक वचचे? जेरुजलेमाक गेल्यार कंडी जावन तांचे बिजनेस वाडटा, थंय पयशे चड पडटात, थंय बलियो भेटयतना लोकांनी बली घेवंक आसा, थंयसर लोक काणी घालता, सो तांच्यांक बिजनेस चड जाता, म्हाका बिजनेस उणें जाता. मात्र न्ही थंय गेल्ले दडा तो लोक हांकां ब्लॅकमेल करून म्हजे विरोध उपराटचे बरी करतलो आनी हे पाटी येवन म्हाका जिवशी मारचे आसात. त्या देखून आनी थंय वेचें नाका, हांकां पुजा न्हय, हांकां देव न्हय जाय आसलो, त्या देखून देव हांव दिता म्हूण कितें करता तो? तो हांगासर 2 वासरां उबारता. ह्या मुखांतर कितें सुरू जाता? आतां येदोळ म्हणसर मुर्ती पुजा नातल्ली, आतां मुर्ती पुजा सुरू जाता. हाका वासरांची वळख खंय मेळ्ळी? हो सल्मांच्या काळार इजिप्ताक धांवन गेल्लो आनी इजिप्तांत वासरांक थंयसर पुजा करताली. सो तो कितें करता? हांगा वासरां उबारता, मुर्ती पुजा सुरू करता. आनी आतां पुजा करूंक कोण जाय? याजक जाय. सो तो कितें करता? तो याजकांक नेमता. याजक एक्चुली कोण आसले? आरोनाच्या कुळयेचे जायते आसले, देवान तांकां मात्र याजक जावन नेमुल्ले. पूण हो कितें करता? आतां हो आपणाच्याच याजकांक नेमता. आनी कितें करता? हो आपणाचींच फेस्तां करता. पळया भोवनी बडिनो, इज्रायलकारांनी सिनाय पर्वतार मुर्ती पुजा केल्ली आनी परिणाम कितें जालो? आनी हो
जेरोबोआम एकलो इज्रायल घर जाऊं न्हू हाका ही पुरा चरित्र कळीत ना गी पूण कितें जालें तो चरित्र जावन शिकलो ना पयलींच्या वायट अनुभवांतावन शिकूंक ना त्या देखून कितें केलें हाणें तेंचो मिस्टेक केलें पळय आमी जाल्यार सुख करता सोलवता उणेंपण आसा आमचें तें आमी कोणी भाग्यवंत न्ही आमी कोणी 100% परफेक्ट न्ही पूण आमी केल्ले सुखी जावन शिकूंक आसा ताका म्हणटात जाणवाय ताका म्हणटात जाणतो केल्ल्या सुखी जावन शिकना जाल्यार आमी वेस्ट हांगासर ह्या मनशान ताच्या मालगड्यांनी केल्ल्या सुखी जावन शिकनासतना तीच सुख परत्यान तो आदारता दुसऱ्यान आरोनाच्या कुळयेच्यांक मात्र याजक जावन नेमल्ले देवान आनी तांणी अर्पिल्ली बली मात्र देवाक योग्य जाताली पूण आतां हो कितें करता ताचेच याजकांक नेमता भोवन निबडिनो हांगसरी आमी उडास दवरिजे याजकी दिक्षा तो एक सक्रमेंत देवान घडलेलो आनी हरेका याजकाक इगर्स मता ताचें याजकपण सोलोवंक अधिकार दिता हरेका याजकाक इगर्स मता तो याजकी अधिकार सोलोवंक अधिकार दिता पळया म्हाका आतां वर्द मेळ्ळ्या वर्द मेळ्ळ लेन्स हांवें कुमसार आयकूंक जायना कुमसार आयकजे जाल्यार हांवें बिस्पा लागीं वचून परमिशन घेवंक आसा ताका पाचेल्ला म्हणटात बिस्पान दिवच्या परमिशनाक तें परमिशन घेतलेले उपरांत मात्र हांवें कुमसार आयकूंक येता आतां चिंत्या हांव आज बेंगलोरांत आसा बेंगलोरांत आसतना हांवें एक रिलिजियस जावन बेंगलोरच्या बिस्पातावन परमिशन घेवंक आसा बेंगलोरांत कुमसार आयकोवचे खातीर पाल्या म्हाका हांगा तावन मंगळुराक ट्रान्सफर जाता मँगलोराक तेन्ना हांवें मँगलोरच्या बिस्पा लागीं वचून परमिशन घेवंक आसा कुमसार आयकोवच्याक तशेंच केन्ना हांव याजकी बेसाच्यो कायद्यो रुली रेग्रो पाळना तेन्ना इगर्स मतेन म्हजें याजकपण घेवचें वा याजकी सेवा त्या दियेसिजींत दिनासतना सलयनासतना रावचे बरे म्हजेर निर्बंध घालूंक साध्य आसा तेन्ना हांव म्हजे याजकी सेवा दिवंक जायना आनी तेन्ना हांव परतून कंटिन्यू करता जाल्यार हांव देवाच्या मांडावळेक विरोध वेतां इगर्ज मतेक विरोध वेतां चिंत्या एक वोट सूख केल्या जाल्यार आनी इगर्ज मतेन म्हाका तुवें मीस भेटोवचें बरी ना तुवें याजकी सेवा दिवचें बरी ना कुमसार आयकोवचें बरी ना म्हूण सांगलें जाल्यार हांवें तें खलतेपणान स्विकार करीचें ताचे बदलाक कितें जाता हांव सस्नाक याजक म्हूण उपराटोंक ना उपराटलो जाल्यारय लोकान तसल्या याजक लागीं मिसाक वेचें कुमसाराक वेचें सारकें न्ही तेंय देवाच्या कायद्या विरोध वेता कायद्या विरोध वेता हांगासर तेंच घडलें पळया देवान आरोनाच्या कुळयेक याजक जावन नेमल्लें पूण जेरोबाम कितें करता आपणाच्याच लोकांक तो याजक जावन नेमता आनी हें देवाक सारकें दिसना त्या देखून मुगळ भोवन निबडिनो कोणीय एकलो पाद्र्याप कितेंय सांगता म्हणू ताच्या फाटल्यान धांवचें न्ही इगर्ज मते तावन अधिकृत ताका अधिकार आसा गे इगर्ज माता ताचें म्हणयारपण मानून घेता गी हें आमी समजून घेवंक जाय कोणी एकलो पाद्राप म्हणटा म्हणलेंच तो पाद्राप जायना त्या देखून मगाळ भोवन निबडिनो आमी जागृत आसूंक जाय ह्या संगतीनी हांगासर आमकां देवाच्या उतरांत तें स्पश्ट दिसून येता
इतल्यार मुगळ भोवन निबडिलो हो अध्याय सोंपता. आतां ह्याज आमी कितें शिकल्या पळया. एक दोन लिसांव हांव तुमचे मुखार दवरता. लीडर म्हणलेंच लोकान सांगलेले बरी ताणें नास जे म्हूण ना, पुणून लीडर जाल्ल्यान आपणाचो अधिकार लोकांचेर तापच्या की लोकांची भोगणां कितें, लोकांची भावना कितें, लोकांक कितें जाय तें समजून तांचे धैर्य आपणावन वा तांचो विश्वास आपणावन अधिकार चलोवचें बरें. आमी घरांत मुखेली, आमी वाड्यांत मुखेली, कामाच्या जाग्यार आमी थोडे पटी मुखेली न्ही. असले मुखेलपणाचे आमकां अवकाश मेळटाना हांव मुखेली त्या देखून हांवें सांगलें तुमी आयक जे म्हणून दुसऱ्यांचेर आमचे चिंता तापच्या की हेरांतावन विशयी समजून घेवचे, हेरांतावन सलाह सूचना घेवची बारीक गरजेचे. हांगासर सल्मांसो राय तशें करच्यांत सुकलो. एक लिसांव दुसरें, ताणें मालगड्यांनी सांगलेलें उतर आयकूंक ना, बगार ताच्या इश्टांनी तरणाट्यांनी सांगलेलें उतर आयकून ताणें लोकांक जाप दिली. आतां तरणाट्यांनी सांगलेलें म्हणलें पडटा तरणाट्यांक बुदवन कांय ना म्हूण अर्थ न्ही. जाणट्यांक मात्र बुदवन कांय आसची, तरणाट्यांनी सांगलेलें सकडी शेडेशीत म्हूण सांगचें न्ही. हांगा अर्थ कितें म्हळ्यार जे कितें जाणटी कांय आशिल्ली ती जाप ताणें लोकांक दिनासतना ताच्या इश्टांनी सांगलेलें आयकून तो लोकां लागीं उलयलो देखून आज कितें जालें पळया. देश विभजन जालें, ताचो अधिकार उसळ्ळो केवल एका उतरा वरवीं. त्या देखून आमी जाल्यार उलयतना जावं दी, सलाह सुचना घेतना जावं दी, चिंतून पळयचे, कोणा लागीं विचारीचे तांचे लागीं मात्र विचारीचे सोडून वाटेर वेतेले लागीं आमी सलाह विचारूंक जायना. तिसऱ्यान एका याचकान ताची जबाबदारी ताची सेवा इगर्जमतेच्या मार्गदर्शनाकाल पाळूंक आसा. तशेंच लोकां सयती बावडतेने सयती इगर्जमतेन नमियारलेल्या इगर्जमतेन अधिकार दिल्ल्या याजकाची सेवा मार्गदर्शन मात्र घेवंक आसा. पल्या तुम्ही येताना 13 अध्याय वाचून येया, त्या विशयंत आम्ही सट्टीक विवर पल्या समजून घेऊया. आज नोव्हेंबरची 1 तारीख आणि सर्व सांता भक्तांची परब आम्ही समरंभताव. तसेच कर्नाटकांत कर्नाटक राज्योत्सव, बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकटे मंगळूर हंगसर सकाळी 6:30 मीस आसा. संजेर म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जाल्ल्यान 5 वरां पर्यंत आराधन आनी उपरांत 6 वरां मीस आसा. उडास दवरा, सकाळी 6:30 मीस, संजेर 6:00 6 वरां मीस. आनी आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे डॅक्लिन डिसोजा शक्तीनगर, नॉयल पीटर बेंगळूर बरेन, कॅरल सिक्वेरा उर्वा आतां कॅनडा, रेशल रोड्रिगस कुवेट, आयरीन पिंटो मुंबय जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेश तांचे नावी तांकां तशें ही क्लास आयकतल्या पैकी दुसरी कोण बर्थडे संभ्रमतात तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाची सुभाशय म्हणटा, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी सकडा मागता. त्या संगता देवादीन जाल्ल्या पियात क्रास्तान आराम पाडी हाच्या आत्म्याक सर्वस्पर देव शांती दिवंदी म्हूण आमी मागया. त्या
संगत मगाड बोवन ने बड़ी नो देड़ वर्षन चें बुर्गे ब्लेंसीटा निमोनिया दर्मान क्रिटिकल असा त्या बुर्ग्या पसोतु आमी माग्या सुमार 10 वर्ष उपरांत आवय बापायक त्या भुरग्याचे देणे फाव जाल्ले. हे भुरगें आतां तापावर हिंग कश्ट आता त्या देखून देवाची काकुळतू भलायकी समाधान ह्या भुरग्याचेर आमी माग्या. सर्गींचे बापा आयसो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितां. प्रतीक जावन सर्व सांत भक्तांची परब आज संभ्रमत आसतना आमकां हर एकल्याक शांत जावन आपयलाय म्हणचे ते जबाबदारी आमी जाणा जाता. आमच्या करण्यांनी उतरांनी आनी चिंतनांनी आमी तुजे बरी जावंक तुजी चिंतना रुता करूंक तुवें केल्लें तें बरें काम म्हूण दर्शन व्हरूंक आनी अशें जिवंत शांत जावंक आमकां हर एकल्याक तूं आशिर्वाद आनी बरो प्रत्येक जावन तुजे आशिर्वाद आज कर्नाटकाच्या लोकांचेर आमी मागता. ह्या राज्यांतलो सर्व लोक भाऊ बंदवपणाच्या स्पिरितान जिवंक एकामेकाची हक्कां एकामेकाची कर्तव्यां गौरवान लेखून समान हक्कान जिवंक आमी हर एकल्यांनी वावू रिशें आमकां तूं आदार दी. तूं जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. पल्ल्या आल मानसो दीस सरल्या सर्व अत्म्यांचो उडास काडून आमी मागचो दीस आनी बाळूक जेजूचें पूण शेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर सकाळीं 7:30 वरार पयले मेस 6:30 वरार दुसरे मेस 7:15 आनी तिसरे मेस 6 वरार पूण ते आयतारचे मेस. ओके आलमावचे मेस सकाळीं 6:30 आनी 7:15 दोन मिसां. देव बरें करूं. पल्ल्या परत मेळटा. मोगसूं.